बरें का आनी आवयची अवमर्याद आवयची अवमर्याद भुरग्यांक लज हांगास पयलींच्या रितीन मंदिरान तेगी दुवो येताल्यो तांचे आवय पिवन पिवन रस्त्यार पडटाले हांगास कुळाय सुरत काल कुळाय ही त्या कांय दुवो येवन म्हणटात पाद आमकां लज दिसता पाद आमची आवय पियेता सकाळीं पियेता आनी सगळो दीसभर ती पडोन आसता रस्त्यार आमकां लज बगता त्या भुरग्यांक कितलें तेगा चेडवां भुरगीं आनी ती आवय पिवन पिवन रस्त्यार पडटली तिका हाण एका रितीर 5 रितीन हांवें बसयल्लें 5 रितीर उपरांत वळखीच्या भावान सांगलें तुका साध्य न्ही ताका साध्य म्हजे विनेन तुमी कांयच करूं शकनात 5 रितीरेन बसयलां थोड्यांक हांवें 8 रितीरेन बसलां थोड्यांक हांवें 11 रितीरेन बसोवन तांकां सुटयलां पण तुमकां तितली सुस्निकाय ना त्या वायटांत हांव न्हू त्या कोटेपणांत हांव न्हू त्या वायट संवयांत भायर येवंक जाय म्हणलें तुमकां तुमच्या मतीन ना या तांच्या त्या गाय भुरग्यांच्या आवयक 5 रितीन बसोवन तिजें पियोन सोडयल्लें ताजे उपरांत तें कुटाम निरंतर सोनवाराचे हर एक सोनवारा बापय आवय आनी त्या गाय भुरगीं सुखान आसतना रितीरेक येतालीं भुरग्यांक लज आवयची अवमर्याद भुरग्यांक लज लज म्हज्या पुता तुज्या बापायचे उतर प्रायेर तसो सांबाळ कर पळय न्ही तरणाट प्रायर तुका खांद्यार बसयलां बरें कन्न वोवयलां भोंवडयलां आतां तुजो बापय मागीर उतार प्रायर आसा म्हातारो जाला तसो सांबाळ कर तुवें आतां तरणाटपणां आसा तूं दाटो मोठो व्हडलो ताटो बरें कन्न मसल दवरलाय तुज्या बापायची सेवा कर तो वाचता पर्यंत ताका दूख दिनाका आज कितलीं आवय बापाय तूं आश्रयांत रडोवन आसात आमी जायत्या आश्रयाक गेल्या तेदळा पयलींच्या रितीन मंदिर आमी शुटिंगाक येतले एका कंथारीचेर आमी शुटिंग करन ते आमचे कितें म्हणटात तो संदेश आमी दितले आमी गेल्ले गोरेते हॉस्पिटलाक थंय आसात प्रायवंतां आनी सकाळां अशी वचून ते कंथार आमी घालन तांकां लागीं धरन तांकां आरोवन धरन आमी बुजयतना एकली माया आसली ती म्हणाली फादर म्हजो पूत डॉक्टर म्हजी सुनी डॉक्टर पूण म्हाका हांगान दवरलां फादर हांगा दवरलां आसऱ्यांत पूती डॉक्टर सुनी डॉक्टर ह्या दोगांय घोव बायलांक डॉक्टरांक एका नर्साक दवरून आपल्या आवयची सेवा करूंक जायना गी हांच्या फाटल्यान हांच्या क्लिनिकांत इतली नर्सां आसात हांचे पर्स बरोवंक खुद्द डॉक्टरांची आवय कशें बगता तुमकां आमी आतां पोरने वर्स गेले 9व्या वर्सा येयले म्हणटाना हांव परतून फटाके फुटोवचे नाकात घरनाळे उडोवचे नाकात ह्या जेवणां करची नाकात आज हांगासर आमी आयकूंक न्हू समजून घेयचे कसलें जिवीत आमी जियेचे म्हणून उतार प्राय पर्यंत तांचो सांबाळ कर तो वांचा पर्यंत का दूख दिनाका वाचता पर्यंत निमानो श्वास पर्यंत दूख दिनाका हांवें पळयलां ह्या जागांक कांय उणें ना ह्या जागांक तांचें म्हणलें घर आसता एक ह्या जागाचो बापय धरणीर मंदिर खाली मंदिर आंतुळणी ना गजदी ना उशे ना ओली ना आंतुळणार पडोन आसलो हांवें पळयलां ताच्या कुशीक एक खाली तट्टे हें आसलें पळयलां हांवें कित्याक जल्म दिवना गी जावं पुरो ताका वायट संवय आसलो जावं पुरो तो पियेतालो जावं पुरो कुटुंबाक ताणें आदार दिवना पूण तुजी आनी म्हजी आमची जबाबदारी कितें निमान श्वास पर्यंत तूं ताचो सांबाळ कर ताचे गिन्यान अस्कत जायत जाल्यार तूं ताका सोंसणीकायेन समजून घे सोंसणीकाय तुका आसाचे न्ही ताका ताचे गिन्यान ना ताका कितें करता म्हणटा तो समजना ताका कांय उडासी ना पूण तुका उडास आसा की ना तुका गिन्यान आसा की ना सोंसणीकाय आसाचे ताका न्ही प्रायवंतल्या त्या पिडेस्ताक सोंसणीकाय आसाचे तुका आनी म्हाका आमकां तुका भलायकी आनी घटाय आसा म्हूण ताची बेपरवा करिनाका आमकां भलायकी आसतना आमी पळय कांय कोणाची चिंता करिना पिडेस्तांची आमकां कांयच पडोवन वचूंक ना पूण तूं आनी हांव म्हातारो जातना अस्कत जातना पयलींच्या रितीन मंदिरांत खुद्द हांव सांगता तांणी म्हाका खंय शिकोवंक ना प्रायवंत ह्या जागते आयिल्ल्या वेळार तांचे खातीर खुद्द हांव वचून रूम तयार करतालो बेडशीट घालन बरें करून आतां कशें आमचो भाव हांगा जिल्सन कोणी आयिल्ल्या रंगा तो करता त्या प्रमाणे तांकां रूम सजोवन तयार दवरतालो आनी तांकां कितले दीस जाय तें रावोवन तांकां रावोंक सांगतालो फादर तुमी रावा आतां प्राय जाल्या न्ही तुमकां कितें जाय जेवात आनी तांकां कितें जाय आसलें स्पेशल तें कुजनां सांगून हांव रांदून दितालो कित्याक तांणी म्हाका शिकोवंक ना भियेनाकात ते म्हाका कोणी मोगाचें न्ही तांणी म्हाका कांय आदार दिवना पूण म्हज्या मतीन एकच उतार आसा एकच म्हाका चिंताप आसा तांचे बरी हांवूय प्रायवंत जाता जाल्यार म्हज्या म्हातारपणांत म्हाका कोणी तरी पावतले म्हणलें चिंताप म्हज्या मतींत आसा